आयज आमी करुया सुंगटांची कडी। ताका लागून सोय, हळद, कांदो, कोथमीर सुक्यो, मिरसांगो आनी आमटाण हे सगळें मेळून आतां आमी बारीक वांटून काडुया। हे सगळें आमी आतां ह्या ग्रायंडराचेर बारीक करपाक घातला। ही जी आमची सुंगटां हाडलेली ती हांवें बरी साफ करून सगळें तेंचे काडून घेतल्या आनी तितून आतां आमी हो बारीक कट केल्लो कांदो मिक्स करतले। मीठ आनी कांदो घालपाचो आनी मिक्स करून ती आमची मिरसांग जायसर तो दवरपाचो सारको बरो। मागीर तो हें जातलो, कांदो लागतलो ताका। जाता ती सामकी बारीक जाली काय काडून घेवपाची। ही आमची मिरसांग वांटून जाल्ली आसा। हांवें ती आतां मातयेच्या हितून काडलेली आसा आयदनान। आतां तितून आमी खतखतो इल्लो आसा ताका, तितून आतां आमी ही वांयगी घालतली। वांयगी घालून घेतली आनी तितून आमी आतां मीठ घालतली। जेन्ना शिजता आसतना मीठ घालता तेन्ना कडयेक बरो टेस्ट येता। तुमकां तुमच्या टेस्टा अनुसार तुमी मीठ घालपाचें तितून, कित्याक आमी सुंगटांकूय लावन दवरलेलें आहा मीठ न्हू। आतां ही मातशी वांयगी तितून आसा ती शिजोनी, मागीर आमी तितून सुंगटां घालुया। आतां तुमी पळोवंक शकता ही वांयगी जी आमी घातलेली ती बरी शिजली आमची। आतां हितून आमी सुंगटां जी आमी स्टार्टींग कांदो घालून दवरलेली ती हितून आतां घालुया। ती सुंगटां आतां आमी ह्या कडयेन घालून घेवया। आतां तुमी पळोवंक शकता ह्या कडेन आमी सुंगटां घातलेली आसा आनी ती अशी दिसता। एक कलर म्हणू नाका, सगळें तिका सारकें परफेक्ट येयला आनी वास तर इतक्या बरो येता। आतां ही 10 मिनटां आमी शिजत दवरुया परत। आतां ही आमची कडी बऱ्यापैकी शिजलेली आसा, आतां रेडी जाल्लीच आसा। पूण तुमकां जाय न्हू जाल्यार तितून तुमी टमाट एक कापलेले घालूंक शकता। टमाट घातले काय ना ताका आनीक बरो टेस्ट येतलो। एकूच 2 मिनटां हे दवरले न्हू आमची कडी आतां रेडी आसा जेवपाक। तुमी पळोवंक शकता इतको बरो कलर येयल्लो आसा कडयेक। एक 5 मिनटांनी ही जाली कडी आतां। आनी फायनली ही आमची कडी रेडी जावन आसली आसा, तयार जाल्या, रेडी जावन जाल्या। आतां कोणाक रावल्या तर तुमी चला जेवया।